यूट्यूब फॅमिली कशें हांवें सोगलीं सो आम सोगलीं आहाय बरी आनी काल हांवें व्हिडियो घालूं ना कित्याक आमगे ग्रॅनी लागून आज ते एक मॉर्निंग फ्युनरल जाला अनफॉर्च्युनेटली म्हाका थिंग प्रेजेंट जावपा मेळ्ळो ना कित्याक हांवें ट्राय केलोलें वचपा बीन सावयो देखून सांगलो हांवें वयता घरा म्हळ्यार तो म्हाका तेकाय येवपा मेळना आहलोलें आनी म्हाका एकटें ट्रॅवल करपा तो अलाव करना आहलोलो सो दॅट्स वाय सो फर्स्ट थींग आनी थोडे दीस आहाय आमी हिंगा सो आम गेल म्हजी फर्स्ट थींग हांव थिंग वयतलें मांयक मेळपाक सो थोड्यांनी क्वेश्चन आहलोलो हांव थोडेशे क्वेश्चन आन्सर कोत्तां ओके सो क्वेश्चन आहलोलो की म्हगे ग्रॅनी हांवें केन्ना इंट्रोड्यूस कित्याक केलना काय म्हूण म्हगे व्लॉग्सां बीन अशें कोन्न सो इन डिसेंबर म्हगे कजनागे वेडींग जालां अंकला चेडवा गेलें सो इट्स लायक ते जाणा रोसा गेलो चोय हांवें रोस दाखयलोलो थोडोसो मामा सांगता म्हाका मांयक इंट्रोड्यूस कोर म्हूण व्लॉगींग बीन हांवें कांय करूं ना आनी हांवें तुमकां केन्ना शेरूय केलना म्हगे ग्रॅनी बी सांगतो म्हळ्यार न्हू जी हांवें म्हगे व्लॉग्सां इंट्रोड्यूस केलां लायक फॉर एग्जाम्पल म्हगे मामा म्हगे ग्रॅणपा म्हगे हजबंडागे मदर म्हगे मदर इन लॉ मागीर म्हगे नोंडे भुरगीं आहाय सो म्हगे मेन पळय आहाय न्हू हांव तेंकडेन इंट्रोड्यूस केलां कित्याक म्हगे वर्ल्ड हिंगा आहा तेंच भितरू आहा ओके आनी अशें कोन्न तुम जी मनीस म्हगे लायफा तितू एग्जीट कोनाय ती मनशां तुम कडेन केन्ना हे व्लॉगां दिसती पडपा नाय सो लायक म्हगे ग्रॅनी बरी आनी म्हगे रिलेशन ओके धाकटें आसतना एवरी इयर बर्थडे दिसाक मातशें मेळप आसतालें ती आपयताली मागीर कितें गिफ्ट्स आनी अशें कोन्न ब्लेसींग घेवपा बीन वयतालीं जालें कित्याक जाण तूं म्हगे मामा सदां म्हणटा म्हगे मामागे मॅरेज लायफ इट वॉज नॉट अ इजी लायक हांव आनी सावयो कितें कोना देवा कृपेन आमकां अशें कोन्न दवरल्या पुरो देवान सदां हॅपिली सो म्हगे मामा सायडीन म्हगे डाडा आनी मामागे रिलेशन तितू बोर नाहलोलें सो माय मॉम वॉज लायक सिंगल पेरंट फॉर मी एंड मामा म्हगे फिजिकली म्हजे बरें चोड नाहलोली म्हळ्यार म्हगे देखभाल म्हणटा तें म्हाका सोगलें हांव सदां मेन्शन कोत्ता न्हू म्हगे ग्रॅनी एशें कोन्न चायल्डहूड मेमरीज सो म्हगे ग्रॅनी बीन हांव मेन्शन कोत्ती म्हगे मामागे माय ओके आनी ग्रॅणपा पळय आहा तो म्हगे मामागे डॅडी सो फॉर मी डाडा म्हणटाय न्हू एक डॉटर आनी एक फादर रिलेशन हें ना म्हूण की तें रिलेशन वर्ड्सान एक्सप्रेस करूं जायना म्हूण एक डाडा आनी चेडवागे रिलेशन कितको आसत तें बट आय एम म्हगे बॅड लक म्हाका केन्ना तो डाडागे मोग म्हणटा तो मेळना डायरेक्टली मेळना ना म्हूण इनडिरेक्टली देखून आय डोंट रिमेंबर म्हाका तेगे सदां हेट्रेड मेळ्ळा एग्रेशन चोयलां हें सो म्हगे चायल्डहूड वॉज सरावंडींग माय ग्रॅणपेरंट्स माय मामा माय मामाज फॅमिली दॅट्स इट आनी कांय ना सो माय मॉम वॉज अ सिंगल पेरंट एंड आय एम प्रावड ऑफ इट बिकॉज म्हगे मामान म्हाका लागून आपणागे लायफ सॅक्रिफायस करून ती कामां गेली अब्रॉड गेली तेन आपणागे हांव धाकटें आहलोलें थोडा यू नो आनी म्हाका सदां अशें कोन्न उणपण आसतालें की सोगल्यांगे मामा डाडा आसताय म्हगे मामा डाडा कितें आसनाय म्हगे सदां ग्रॅणपेरंट्सूय कितें आसताय सो अशें कोन्न सो फॉर मी डाडागे डेफिनेशन म्हणटा तें म्हगे ग्रॅणपान फुलफील केलां म्हगे डाडा म्हणटा तो कितें तो न्हू डाडा आनी डॉटरागे रिलेशन म्हणटा तें हांवें म्हगेलें ग्रॅणपा हातीन चोयलां सो इट्स लायक दॅट ओके आनी म्हाका कांय हितून डिस्कस करूं नाका म्हाका कितलें सांगो जाय आहलोलें की तुम होच जाण म्हणटोली की म्हगे डाडा हावज बेडली जाल्यार हांव बेडली कित्याक रावना
वेळी रावपा न्हू मामा सदां म्हणटाली की आमकां केन्ना तेणी आपुण्यागे हें म्हूण मानलेलें पयलें हातीन 2 काजी जात म्हणजे पयलीं तोकून काजी जायन तूं आपण्यागे घोर वता तो बरो आसलो जाल्यार सगळीं बरीं आसताय म्हणटाय न्हू. सो तोच बरो ना आसलो जाल्यार आनी कितें सांगपाचें तेंकां आनी कितें एक्सपेक्टेशन्स दवरपाची म्हगे ग्रॅनीको बीन. सो ताका लागून आय वॉज नॉट दॅट क्लोज टू माय ग्रॅन्ड पेरंट्स म्हणजे दादा सायड ग्रॅनी एंड ऑल बट ओके आसलो आसतलो. हांव केन्ना तेका अट्रेक्ट जावं ना लायक फिलिंग्स हार्ट फिलिंग्स चड नासलोली यू नो लायक कितें जालें ग्रॅनीको शेअर कोरपा कितें आहा जाल्यार हांव म्हगे मामा सायड ग्रॅनी ग्रॅनपा एवरीथींग आय यूज्ड टू शेअर. मामा जेलस जाताली मामा म्हणटाली तूं सोगलें ग्रॅनी कोडे डॅडी कोडे शेअर कोत्ता आपण्याको कांय शेअर कोन्ना पूण तुगे मामा आनी हें. सो इट हॅपन्स न्हू. सो तेका लागून ओके. सो म्हगे चायल्डहूड हांवें जायती हें केलां अप एंड डावन जाल्लोलीं. आतां लायफान देवा कोरपेक सगळें ओके आहा म्हणटाय न्हू पयलीं दूख जाल्यार मागीर काजू जायन सूख मेळटा आसूंक न्हू. सो या आनी जायत जाण मांयक बीन मीस कोत्ताय आसतोलीं मांय बीन सोगलीं तें मातशें थोंडी जाल्या मांयक कित्याक फाटीं दिसान मामा तेंक जालो आसलोली. सो ते थिंग आहा न्हू मामा तेंचे बरें सो तेका ती वायरल येयल्ली आसतली. आतां शाउट आवट्स घेया. शाउट आवट्स आहाय म्हळ्यार ओन्ली 16 शाउट आवट्स जाताय. सो आनी एक पाट सांगता जेंगे नांव मीस जाल जाल्यार प्लीज डोंट लूज हार्ट ओके. यू जस्ट DM मी आय वील श्युअरली टेक युअर नेम. सो शाउट आवट स्टार्ट करया न्हू. फर्स्ट शाउट आवट गोज टू जेनेट डिसोजा. सेकंड शाउट आवट गोज टू लिडिया मस्करेनस. थर्ड शाउट आवट गोज टू लिटिसिया नोरेनो. Fourth shout out goes to Bastian D'Souza from Anjuna. Then Elsa Rodriguez from Agasae. Edna and her friend Matilda. Then Felma Colasso. Then Jessie request तेगे आहलोली एक तेगे मामी shout out दिमोन Monica D'Souza. Then Baizin from Chinchini. Baizin या Baizin please pronunciation wrong has please excuse. Okay, then 5-year-old Liana De Cruz. Then Flori Fernandez from Mumbai. Hilda Cardozo. Natasha D'Souza. Melvita Fernandez from Ambauli. Rucha Vengurmekar. Then Cassie Pereira. So इतले आसलोलीं शाउट आवट्स आनी देखून शाउट आवट्स आहाय जाल्यार प्लीज DM कोराय म्हाका एंड आय वील श्युअरली कीप शाउट आवट ओके. सावियो मेळयता रावा. सो असे सावियो तो आतां नांवान येता. सो तोच सांगतालो व्हिडिओ कित्याक आयना काय खंय व्हिडिओ घाल म्हणपा लागलो. घाल म्हणलें का कित्याक आनी जायत जाण चोयताय न्हू रावताय न्हू जायत जाण कितली जाणांक मॅसेज बीन करताय फेसबुकाचेर आनी मागीर इंस्टाग्रामाचेर व्हिडिओ कित्याक घालना म्हणून. सो मागीर तें घाल म्हणलें हांवें व्हिडिओ आसूं न्ही म्हणून आयज घाल म्हणून. आज तेंकां हांवें म्हगे दिल की बात शेअर केल्या. लायक म्हगे मामा वॉज अ सिंगल पेरंट बीन म्हण एश कोन्न. सो थँक्यू फॉर ऑलवेज सपोर्टींग मी. हजबंड म्हणटा न्हू सावियोगे एश कोन्न आसपा जाय सावियो भाशेन लायक ही सपोर्ट्स मी ही सपोर्ट्स माय फॅमिली ही सपोर्ट्स हीज फॅमिली. सो इक्वल बॅलन्स दोगांयगे फॅमिली भितर. आनी म्हाका सदां हांवें चिंतूं ना देखून तो तेजे म्हाका मेळटो एज म्हूण पार्टनर कोडे देवान ग्रॅनी सदां म्हणटा ग्रॅनीन बीन मागोनू तेका धाड म्हूण म्हगे लायफा. देवान आमकां सगळ्यांक जोडी करून दवरलो आहाय देव हें कोत्ता सगळें. हांवें केन्ना चिंतलो ना की म्हाका घे नाना भाशेन अशें करून बायल मेळटो म्हूण आनी एका फ्रेंड आनी मेळटा म्हूण की चड करून म्हगे मांयक लागून हांव सदां हें जातालो. माय म्हगेली कितें करून आहा तितून सगळें खबर आहा
आनी टेक कॅर करप म्हळ्यार एक व्हडलें ग्रोन अप जालो भुरग्यां टेक कॅर करपाचें. सो हांव सदां मागतालों अशें करून म्हाका मेळ्ळ्या पुरो आनी कितें देवाक मागता आनी देवान ताका धाडलें आनी ताका लागून आमी आयज आमगे फॅमिली सगळीं हॅप्पी आहाय. मांयक लागून जावं तें सगल्यांगे बरे भाशेन चलता, सगलें करता तें. थँक्यू तुकाय बीन जे लायफा येयली म्हूण. जेन्ना हांव ताका पयलीं मेळ्ळो न्हू तेणें म्हाका सांगलोलें आपूण ग्रँडपा बरोबर रावता आनी अशें करून मामा अब्रॉड आहा म्हूण. आनी तें म्हणटालें की आपूण आनी ग्रँडपा आसताय म्हूण घरा कडेन. सो हांवें ताका विचारलें रांदपाचें आनी हें सगलें कोण करता, आपूण करता म्हणपा लागलें. आनी तेदोन तें 21 देखून जालें नासलें ताका. 18 कितें 19 कितें जाल्लें न्हू, 19 कितें म्हळ्यार चिंत तुमी 19 वर्साचें आख्खें रिस्पॉन्सिबिलिटी. 18 yearsचे सून हांवें रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतली. आख्खें रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवप म्हळ्यार म्हाका तें मातशें बरें दिसलें. आनी चोयलें न्हू हांवें तेगे ग्रँडपा बीन अशें करून. मागीर म्हाका दिसलें तें व्हरें म्हगे मांयक बीन चोयतलें आनी अशें करून आनी चड मोगान पडलें तें मागीर आनी चड मोगान पडलो तें आयकोन बीन. मागीर तेंगे घराको वोसोन बीन चोयलें न्हू हांवें ताका आनी तेगे ग्रँडपा बीन मागीर बरें दिसलें अशें म्हणून. हांवें तेका पयलें जालोलें लायक हांव गरीब सायडीन मातशें, सो म्हाका चड एक्सपेक्टेशन्सूय दोनाक म्हूण पयशां हाटी न्हू कितें अशें करून बट आसता न्हू देणें बीन आसत न्हू. आमकां कांयच हांवें तेका काजरां देस्पेजा बीन सगलें म्हळ्यार मामान म्हगेलें मामा वॉज अ स्ट्रॉंग वुमन. तेन एकटी चोड म्हळ्यार सारकी बोर फायट केलें तेन आपणागे लायफ होल लायफ. तेन म्हाका लागून सॅक्रिफायस केलां इतलीं वर्सां भायर रावन घोव नासतना घोवागे त्रास घेवन सगलें अशें करून. सो सॉरी हांव मातशें इमोशनल जाता कित्याक हांवें चोयलां लायफान त्रास काडलाय. आतां सद्या हांव हॅप्पी आहा म्हगे बेबी बरें. थँक्यू फॉर जिजस. म्हगे मागणी जी हांव दूख घडयतालें म्हगे लायफा सदां क्वेशन करता हांव देवा की म्हागे लायफा अशें कोणपण कित्याक मागे सगळ्यांगे डाडा आसताय, सगळ्यांगे मामा बाराबू आसता ना भाव भयण आसताय. म्हाका कित्याक एकटी दवरला, म्हाका कित्याक कजन्स बीन हांव कित्याक कम्युनिकेशन ना कजन्सा मोदें कितें अशें करून डाडा हावज बीन म्हळ्यार म्हाका तें कित्याक फिलींग ना अशें करून दिसतालें सारकें. सो म्हाका म्हगे रिलेशन्स मेळ्ळाय तीं एंड दिलाय सगळीं आनी आय रिस्पेक्ट ऑल द रिलेशनशिप्स वीच ही हॅड गिवन मी एंड थँक्यू. आनी थँक्यू तुमकां सगळ्या म्हगे फॅमिली सगळीं हें जालें म्हूण. सो येस सॉरी मातशें इमोशनल जालें तें रडनाका. आतां हांव आहा न्हू सगळीं आहाय आतां आमी सगळीं बरे भाशेन आनी आमी तेशें कोन्न तें सांगता न्हू आपणाकूच चड एक्सपेक्टेशन दवरनाका बीन. आनी म्हाकाय तेशें कोन्न व्हडलें कितें घेवन यो अशें कोन्न कांय नासलें. हांवें तेगे मामी देखून सांगलें म्हाका कांय नाका म्हूण. तूं काजरां देखून देस्पेज जाता जाल्यार कर म्हळ्यार तेणें केल्लो हाफ केलो आमी. तेणें सगलें केल्लें आनी घर म्हणटा हांवें काडलोलें सगलें सामान सगलें आहलोलें आनी तेशें कोन्न कांय नाका आहलो म्हाका. आनी आमी म्हणटा सकाळसान वयर सरले. हांवें भुरगेपणां आमी जायतें चोयलां मुगे डॅडी कितें व्हडलें हें करून आहलो. मुगे डॅडी रेंदेर आहलोलो. सो आमी आमगेलें घर नोळ्याचें होपेचें तसलें आहलोलें. आतां आमी बोटीर वचोन मातशें जोडून आमी घर काडलां. नाजाल्यार आमगे पयलीं तुमी जाणाय लोकांगे घर पयलीं कितें करून आसता तीं चुडटांचीं नोळ्यांचीं तशें करून घरां आसतालीं. सो आमी तशें करून वयर सरले. सगलें आतां संवसारा सगलीं पयलीं सावन उगरेज जायन येयनाय न्हू. थोडीं आसताय माय पाय गेले मेळटा थोड्या मेळना न्हू. जायत जाण येयलो आहाय तेशें करून सकाळ सावन वयर. आनी तुमगे फॅमिली जायत जाण आसतलीं तेशें करून. सो आमी तेशीं कोन्न वयर येयले. सो म्हाका तें व्हडलें हें अशें नाहलोलें की तूं व्हडलें पयशेकार आनी अशें करून तेशें करून कांय नाहलोलें. म्हाका आनी आमगे फॅमिली आनी चड करून मांयक चोयलो जाय आहलोलें. आनी तेणें आंकवार आसतना देखून हांव ना तेन्ना देखून तें केन्ना वचोन मांयक अशें खबर घेतालें आनी चोयतालें. जायत हें कोत्ता तें हेल्प कोत्तालें म्हळ्यार मांयक बीन अशें करून खूब तेगे हांव सदां
तेका तूं मेळ म्हणून आमगे सगळें बरे भाशेन जाता म्हूण आनी समज तूं मेळनाल्या आनी कोण मेळ्ळे आनी कितें जाता म्हूण खबर ना. आतां तुमकां खबर आहा थोड्या चेडवां नाका की पेरंट्सां चोयल्लें नाल्यार ग्रॅण्ड पेरंट्सां चोयल्लें. आतां थोड्या रोखडीं हें कोताय आमी सगळीं सेपरेट या अशें करून कोत्ताय न्हू सेपरेट रावया आनी अशें करून. सो हांव खूब हॅप्पी आहा तेजे बगलें आनी हांव तेका सदां सपोर्ट करतलो सगळे हितून. तें कितें कर जाल्यार हांव तेका केन्ना ना म्हणना कर म्हणटा. म्हळ्यार थोडे बहुत मुगेलें मातशें रिस्ट्रिक्शन आसता हे भाशेन कोन्नाका हें म्हळ्यार तेका हांव सदां सपोर्ट करता. तुमी बीन तुमगे बायलान जाल्यार नाल्यार घोवान भुरग्यांक केन्ना अशें करून कितें कोत्ताय न्हू जाल्यार सपोर्ट कर एटलीस्ट. ते तुमकां हो देव बरे भाशेन राखतलो आनी बरें दितलो तुमकां आनी भुरग्यांचेर तुमचें सगळें बेसांव घालतलें. आयज विडियो मातशें चड जाला आनी इमोशनली जाला. So हांव लायक सदां म्हणटा लायक तूं बेस्ट हजबंड, बेस्ट सन टू युअर मदर, टू माय मदर, बेस्ट ग्रँडसन टू माय ग्रँडपा, मागीर बेस्ट ब्रदर टू हिज सिस्टर. जायत ताय सिस्टर हुया. सो या सिस्टर इज इन अ हेवन म्हळ्यार इन अ हार्ट्स ऑलवेज. आयज ती हाडला जाल्यार खूब उशालकाय हाडटालो. भयणी खूब मिस करता खूब म्हळ्यार जायतो कित्याक तेणें म्हाका आपणा भाव न्हू एक चेड्या भाशेन हें केलें. कित्याक त्या टायमार आमकां तितलें अफोर्ड करपा जायनासलें. ते नर्स आहलेले सो ते हें करताले आपणागे सॅलरी हें करून म्हाका दिताले. हांव धाकटो म्हणटा म्हाका खूब हें करताले आनी तेका हांव सदां तें म्हाका पावतालें कितें जाल्यार तेका सांगतालो. तें म्हाका तेका केन्ना कांयच उणें करूंक दिलें ना तेणें म्हाका आनी हांवें तेका केन्ना उणें केलें ना. आयज तें हिंगा आहलो जाल्यार आमचे बाबा आनी आमगे सक्सेस चोयन बीन तें खूब हुशाल जाता आहलोलें आनी हांव जाणा तें वयर सावन चोयता म्हूण आनी आमकां आमचे पावसा देवाको बीन खूब मागता म्हूण. आनी तेशें मुगे कुन्यादानी म्हाका खूब सपोर्ट केला. हांव थँक्यू म्हणूंक सोदता कुन्यादा. हांवें केन्ना म्हणलो ना. पॅन्डमिका खूब सपोर्ट केलो तेणें. तो आमकां सपोर्ट करना जाल्यार आमकां खबर ना कितें जातालें. तूं पॅन्डमिका खबर आहा जॉब नासलो 2 वर्सां बेकार आहलोलो आनी पॅन्डमिका पयलीं हांव काजार जायन रोखडो पयशे हांवें सगळे काबार केले घरा हेका तेका म्हळ्यार वस्तू हाड आनी पॅन्डमिका मागीर हांव घरा उरलो. बोट तितून जाणां कितले जाणां गेलो मागीर जॉब हें तें नाहलोलें आनी घर चलोवपा जायनासलें. हांव कामां वयतालो म्हळ्यार त्या कामा पयशान जायनासलें. सो कुन्यादान म्हाका खूब हेल्प केला आनी बायेनूय बीन दोगांयनी मेळोन म्हाका एवरी मंथ पयशे दिताले म्हयन्याक दिसपेस चलोवपा आनी आख्खें 2 वर्सां तेणी म्हाका हेल्प केला. तेका लागून हांव कुन्यादा आयज सगळ्यांक म्हाका थँक्यू म्हणटा. थँक्यू कुन्या तूं नाहलो जाल्यार खबर ना खूंय आसतालो ती. आनी तुमकांय बीन सगळ्यांक थँक्यू तुमी आमगे आतां फॅमिली येयलाय म्हणून. थँक्यू तुमकां. केन्ना अशें करून शेअर कोतो अशें म्हण चिंतून नाहलोलें की डार्क सायड म्हणजे इमोशनल सायड आमगेली. सो तुमी आमगे फॅमिली म्हूण बी शेअर इट विथ यू गायज. आनी विडियो हिंगा एंड कोता ओके. कितें चुकलें जाल्यार आय एम सॉरी. प्लीज म्हाका फॉरगिव कोराय आनी डू लायक शेअर कमेंट एंड प्लीज डू सब्सक्रायब टू आवर यूट्यूब चॅनल. ओके गायज बाय. लव यू ऑल.